सुरुवातीचे गीत घेऊया A15 पेज 7 A15. मोठ्या देवा निवडलो भितो स्वतःया निकामचो नोमा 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 देवया बोय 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 मा मोठ्या देवा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पो तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मुगाचे बाबणदो देव बाप आमचो राखणदार आमकां राखता सांबाळटा सोरयता बरो गवडी तो आनी त्याच बऱ्या गवड्याचो उपकार जेजू आज आमच्या गोंयच्या 2 प्रांतांत यादनिकांचो दीस हो आयतार भेटयला हो गवड्याचो आयतार. मागुया आमच्या पिरगोजान वावरतल्या गवड्यां पासत जे वावर करून गेल्यात तांचोय उगडास करुया. तांकां गवडी वावर करूंक बरी भलायकी देवाची कृपा ह्या मिसाची भेटींत मागुया. आनी मिसाची भेट फळादीक जावचे खातीर ह्या वेळार आमच्याच पातकांची दूख धरून सगळीं बाराबर पडुया. हांव पातकी सोर आनी तुमकां भाव बंड म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, म्हजो व्हड अपराध. हे पसत पायगुंदी सदांच आंकवार मेळ्ळी सगळ्या देवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव बंड म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराक लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. सर्व दाद देव आमची काकलूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सौम्या काकूत सौम्या काकूत Krista kacut Krista kacut Soumya kacut Soumya kacut Moima deva Soriani Jatita Ista Samsari Sorvespora Deva Sorgicharaya Sorpudvita Deva Deva Papa Amitukano Moskakota Amitukadin Basta Tuja Turvui Boba Paso Amituka Wakata Moima Deva Usurgiani Jatita Jaista Samsari Sumya Jesu Krista Papa Jaeknya Sputa Sumya Deva Devaci Shiri Tu Samsaraci Pap Katai Amci Kaklut Kakutku Tuma Pajavus Miak Poslai Amce Magre Ai Kulge Moima Deva Usuriani Jatita Jaista Samsari Hidak Puvitatnya Sanggati Deva Papa Cibuli Jesu Krista
close to Puvi, close to Ishbul, close to Purvishbul. Boima Deva, Usurgiani Shatita Jaista Somsari. Amen. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुज्या चाकरांक पाव, तुका उलो मारतोल्यांक सदां दुलोबायेन वागोय. तुवें आमकां रोचल्याय आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ. हो उपकार आमकां कोर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्यार ज्या पुता जेजू क्रिस्तावरी तुका देवचे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकाबलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, तुमी तान लागलेल्यान उदकाशीं येयात सोगलीं, दुडू ना ती पुर्यान येयात. दुडू नासतना विकतें घेयात आनी खायात. येयात आनी फारीक करी नासतना सोरो आनी दूद विकतें घेयात. जेवण न्हय त्या वस्तूंनी तुमी दुडू कित्याक मोडटात? आनी तुमकां दादोशी करिनात त्या वस्तूंनी तुमची जोड कित्याक ओगडायतात? चोत्रायेन म्हजें आयकात आनी बरें तें खायात. गोठाय दिता तें खाण दादोशी जायात. कान दिवं नाकात, आयकात. म्हजेशी येयात. म्हजें आयकात आनी तुमचो जीव वाचतलो. दाविदाक बासायल्ल्या म्हज्या विस्वाशी मोगा प्रमाणे सासनाक तोखता तसलो करार हांव तुमचे कडेन करतलो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावनी. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. पोतून म्हणया, तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सर्वेस्पोर कितलो कोनवाडो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सट करून चडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाड. समेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. सगल्या आपल्या रोचनाक कितलो माये मोगाचो. जबाब. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. समेस्तांचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोले आसात. सगल्यांक तूं फावो त्या वेळार पसोवन दिताय. तुजो सोदोळ हात उगडून वांटताय आनी सगल्या रोजनांक दादोशी करताय. जबाब. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पोर सदां लागीं आसा. जबाब. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. बागीवोन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणानो, कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सोरशिल्लो पेल्यान काडटलो? संताप, भूक, विंगलेपण, संकट, दुमाळो, तलवार. पूण जाणें आमचो मोग केला, ताका लागून सगल्या ह्या वस्तूंनी आमी बारीं जैतिवंत. मरण जावन जिवीत जावं, आसा तें वो फुडें आसतलें तें जावं, शक्ती जावं, उच्चाय वो खोलाय वो दुसरी कसलीच रोचना जावं, हाच्यान जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या उदेशी आमकां मेळ्ळा त्या देवाच्या मोगा कडसून आमकां कदींच पेल्यान काडूंक जावचें ना.
म्हूण म्हाका दुबावूच ना. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Soy sorbes pora, soy sorbes pora, soy. उंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सरता त्या त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. Soy sorbes pora, soy sorbes pora, soy. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातेवा परमणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. स्नान दातार जिवाच्या मरणाची खबर आयकल्या उपरांत जेजू थंयचो भायर सरलो आनी वड्यार बसून एकलो रावचे खातीर एके एकसुरे सुवातेर कड सरून गेलो. पूण हें लोकांक कळटच नोकरांतावन ती ताचे फाटल्यान पांय वाटेन चलून गेली. व्हड्या बोलो देंवन ताणें पुस्कोड लोकांक देखलो आनी तांचे चुचुरे धरून तांच्या वायटाकारांक बरी केली. 3 जाणां ताच्या शिसांनी लागीं सरून म्हणलें, ही एकसुरी सुवात आनी सांज जावन गेली, म्हणटच लोकांक धाडून दी. ग्रामांनी वचून आपणाक जेवण खाण विकतें घेवं दी. जेजून तांकां म्हणलें, ताणें वेची गरज ना, तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात. पूण ताणें पोलतीपाल केलो. 5 उंडे आनी 2 मासड्यो काडून आमचे लागीं हांगा कांयच ना. ताणें म्हणलें, ती हाडून म्हजे कडेन दियात. लोकांक तोंडाचेर जेवणाक बसूंक लायल्या उपरांत 5 उंडे आनी 2 मासड्यो आपल्या हातांत घेवन ताणें सर्गाक दोळे उबारले आनी देवाक दिनवासून ते उंडे मोडले आनी शिसांक दिले आनी शिसांनी लोकांक वांटले. सगळीं जेवलीं आनी धादोशी जाली आनी उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले. 12 उपड बोल्लोल्यो पांटल्यो. बायलांक आनी भुरग्यांक धरिनासतना जेवलोले ते दादलेच सुमार 5,000 आसले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणींनो, आमी पळयता आमच्या भारतांत मिनिस्ट्रीज आसतात. हेल्थ मिनिस्ट्री, डिफेन्स मिनिस्ट्री, फूड मिनिस्ट्री. एक एकलो आपआपलें खातें चलोवन त्यो त्यो गरजो लोकांक पावयता. जेजूच्या काळार भोव पयलें देखून आमी जाणा हेल्थ मिनिस्टर कशें, फूड मिनिस्टर, डिफेन्स मिनिस्टर कशें गवंडी आसले. तांच्या शेड्यांक ते राखताले डिफेन्स, तांच्या शेड्यांक ते चोरयताले फूड मिनिस्टर, तांच्या शेड्यांक ते पेकयताले हेल्थ मिनिस्टर्स. देव बाप आमचो भोव व्हरतो खवडी. सोडवणीच्या इतिहासांत आमी पळयता देव बाप कशे भाशेन इस्रायल परजेची राखण करता, कशे भाशेन भुकेले इस्रायल परजेक हरोण्यांक माना दिवन पोसता, कशे भाशेन इस्रायल परजेक तो पेकयता. कित्याक पासत करता काय देव? कित्याक देवाक इस्रायल परजेचो मोग आसलो आनी हाका लागून देव तांकां राखतालो, चोरयतालो, सांबाळटालो.
आनी हो देव बापाचो मोग आमी पळयता जेजू बरी चालूच उरता. जेजू बरो गवडी. आनी ह्या गवड्याची खबर कित्याक करता ताका आज आमच्या गोंयच्या 2 प्रांतांत गवड्यांक भेटयल्लो आयतार वो यादनिकांक भेटयल्लो आयतार आमी पाळटा. मनान धरून ही यादनीक एक गवडी जेचो रूपकार जेजू बऱ्या गवड्या सारके ताचें कार्य लोकां सवें. जेजू आमी पळयता पेकयता. जेजू आमी पळयता चरयता. जेजू आमी पळयता भक्षणें दिता. पयल्या वाचून आमी पळयता देव बाप केरीच भाशेन इज्रायल परजेक उलो करता जेवणाक. ओपन फॉर ऑल. पयशे हाय पयशे नाय तांकां. विकतें घेयात आनी खायात. येयात फारीक करून आसतना सोरो आनी दूद विकतें घेयात. कितें पाटबूंय काय या द बॅकग्रावंड ऑफ फॅसिलिटी. इज्रायल परजा बाबिलोन आसली. गुलामपण भोगताली. वय कश्टवताली. जेवण खाण आसूंक ना संवसारी वाटेन. आनी दुसरे वाटेन बुकेल्ली तान्नेली वय कित्याक ती देवाक आशेताली. देव बापाक परतून ताचे वेंगेत येवंक आशेताली. आनी हाका लागून देव बापाचो उलो हे इज्रायल परजेक. जेवण कितें कुणायता काय आमच्या चालत्या जिवितांत. जेन्ना हांव दुसऱ्याक आमगे जेवणां आपयता आनी जर तर म्हाका तेंगेर वचोंक जाय संबंद घट करूंक. आमकां घराको जेवण ना वचना आमी पूण त्या मनशाक वयताय तो संबंद घट करूंक. कोडे जाय ते पावटी कोडे आमी कोडे उलयनात. कोडे आमी एक संदी घेता तांगेर वचून हे भाशेन कबलात तो फुटलेलो तो एक करूंक. एक संबंद घडच्या निमित्तान हें जेवण आमी पार्टेक वयताय की ताका लागून न्हय आमचे कडेन जेवण ना म्हूण पूण आमकां जाय तांचे सोबे हो संबंद दवरलेलो ही कबलात हो काबनट जाय म्हणून जेवण आसा एक एकवटाची कुणा आनी हें जाय आसलें देव बापाक इज्रायल परजेन केल्लें. इज्रायल परजेन आपणाशी आयिल्ली आपल्या लागीं संबंद बांदलेलो आनी हाकाच लागून देव तांकां आपयता. जेवणाक आपोवप म्हळ्यार भक्षणें दिवंक तयार जाता. आनी हेंच आमी पळयता हेंच कार्य आमी पळयता जेजूय फुडें व्हरता. जेजू आमी पळयता पेकयता. घायल जाल्ल्यांक फार जाणां भायर आयल्ल्यांक पातक्यांक वेंगयता. आनी एक कुणाक कशी की खरें तो तांकां बोक्षिता म्हणून तांगेर जेवणाक वेता. जाल्यार जेजू आमी पळयता देवाची व परजेची भूक निवयता. शुभतमा आमी पळयता जेजू लोकांची भूक निवयता. शीश येतात एक सुरी सुवात काय ना आनी जेजू म्हणटा तुमीच ताका कितें खावंक दियात. इट इज क्वेश्चन ऑफ शेअरिंग. आनी आमी पळयता जेजू तांची भूक निवयता. पूण जेजूच्या भौशीक वावरांत जेजू न्हय फकत पेकयता पूण जेजू शिकयता. जाय ती शिकोवन आपल्या शिसांक वो आपले पोरजे आपल्या फाटल्यान येतलेक तो शिकयतालो पेकयतालो चरयतालो. देवाच्या उताच्या स्वर्गीय राजाची मुल्यां तत्वां पोरजेक वो शिसांक दाखयतालो. आनी हाकाच लागून आमी जेजूक सगळें पळयतना जेजू एक न्हय फकत पेकडणार पूण जेजू एक गुरुजी ताचें आयकूंक गरज आसा. वी कॅन नॉट सी जिजस ओन्ली एज अ हिलर बट एज अ टिचर. जेजू चरयता. जेजू राखता आनी सांबाळटा. डिफेंडर जे जाय ते घोडिता जे कडेन आमच्या लक्षांत नात येनात मनांत थंयसर देव आमकां राखता आनी सांबाळटा. देवाक दिनवासूंक गरज जेजूक दिनवासूंक गरज. मोगाचे भाव बंडो आज्या जेजूचे सुवातेर यादनीक आसात गवडी आसात आनी ताचेंय कार्य तेंच तुमकां चरोवंक तुमकां राखूंक तुमकां पेकोवंक.
चोरो दिवप. मिसाची भेटेंतल्यान तुजें मास रगत जाल्यार देवाच्या उताची समजणी, देवाच्या उतराचो चोरो याज्ञेक दिता. याज्ञेक गवळी कसो राखता आनी सांबाळटा. राखप म्हळ्यार दोतोनी वरवीं, देवाच्या उतरा वरवीं मार्गदर्शन दिता, बऱ्या मार्गार चलून भावार्थान जिवंक. याज्ञेक पेकयता आनी घोटाय दिता. कशे भाशेन? साक्रामेंता वरवीं. कुमसाचो साक्रामेंत पक्षण दिता. जावं बावतीन घेतला, देवाची कृपा आमकां मेळटा. मिसाचे बेडीन हांव वांटो घेता, कृपा आमकां मेळटा. हे भाशेन याज्ञेक हे जेजू बऱ्या घोड्याचो कार्य फुडें व्हरता, चरोवपाचें, राखपाचें, पिकोवपाचें. म्हणटच मोगाचे भावंडो, ही देवाची जावन आसा मौन, ही जावन आसा देवाचो रूपकार गवड्या वरवीं आमकां दिसून येता. काय बरें आमकां मेळटा? पयल्या वाचपान संवसारी वाटेन पळोवंक गेल्यार तुमी दुडू कित्याक म्हणटात आनी तुमकां दादोशी करनात, त्या वस्तूंनी तुमची जोड कित्याक ओडायतात. म्हणटच आमी कडेन जाय ती संवसाराची दास्ती, हांव कितें खातलो, कितें न्हेसतलो, वय दास्ती आसूंक जाय. पूण चड दास्ती जेन्ना चड लक्ष ह्या वस्तूंचेर पडटा, संवसाराचेर पडटा, तेन्ना हांव निराशी जाता. मातशें कितें मेळना चिंतेस जाता, कितें उणें आहा म्हाका चिंतेस जाता. म्हळ्यार सगळें उणेंपण केन्ना पयस वता? जेन्ना देव बापाचो मोग म्हज्या काळजान रिगता, वो जेजूचो मोग म्हज्या काळजान रिगता, तेन्ना म्हाका संवसाराचे वस्तूचें उणेंपण भोगना. त्या देव बापाचो मोग, जेचो मोग म्हज्या काळजान आसा. हाका लागून काय बरें आमकां बाय घेवन पावलो म्हणटा. कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सोशिलो पेल्यान काडटलो? संताप, भूक, विंगडेपण, संकट, दुमाळो, तलवार. जरी तर म्हज्या जिवितान जेजूचो देवाचो मोग आसा, हें म्हाका कांयच न्हय. हें आयल्या देखून हांव दुखी जावचो ना, पूण फुडो करतलो. इन ऑर्डर टू detach from the world, you have to attach to Christ, or attach to God's love or love of Jesus. बागेंत पावलो तेंच. बागेंत पावल्या जिवितान जेजूचो मोग ताच्या काळजान रिगलो, देवाचो मोग रिगलो, आनी हाका लागून हें सगळें ताका कांयच न्हय. दुखी जायना, आपूण कश्टता म्हूण, भुकेला म्हूण, दुमाळ सोंसता म्हूण, पूण खुशाल जाता. नाकाच लागून मोगाच्या भाव भयणो, आमी जेजूक अणभवूंक जाय. जेजूचो मोग आमच्या काळजान रिगल्या शिवाय हांव हे संवसारी वस्तूचे बांदपासांतलो गुलामपणाचो सुटचोच ना. तो जेजूक आमच्या जिविताचो माज करुया. वय तो जेजू बरो गवडी, ताची तत्व आमच्या जिवितान घेवया, ताचो मोग अणभवया. म्हणटच आमी जेजूक जिविताचो उंडो कसो घेवंक जाय. खो म्हाका जिवीत दिवपी, तो म्हाका कृपा दिवपी, तो म्हाका पेकोवणी दिवपी, तो म्हजी भूक मारपी. वी शूड नॉट सी जीजस ओन्ली एज अ हिलर. वय जेजू पेकयता, पूण त्या भोवन जेजू गुरुजी तो आमकां शिकयता, आनी दुबाबरीन तो आमकां राखता आनी सांबाळटा. म्हणटच म्हाकाच्या भावंडो, याज्ञिकूय जेजूचोच रूपकार. आमी याज्ञिकाक वा तुमच्या गवड्याक एक गुरुजी कसो, एक पेकोवणी दिवपी कसो, एक राखणदार कसो घेवचो, ते जाय ते शिकोवणी वरवीं तो आमचो भावार्थ सांबाळटा, राखता आमकां. आमी गवड्यां कडेन जायत पाट कडेन एक पुलीस स्टेशन कशें धरूंक जायना. कितें भाटाचें कितें आहा, येयलें घेवन येयलें, आनी कितें आहा गेलें. आमी एक गवडी कशें आमकां ओत्मीक मार्गदर्शन आमकां जाय, आनी हाकाच लागून ओत्मीक मार्गदर्शन ना देखून आमी संवसारी वस्तूंक ओदीक लोबडवता आनी संवसाराची जाता. यू हॅव टू लूक प्रिस्ट एज अ टिचर. तें मार्गदर्शन जाय, येयात. मार्गदर्शन घेतलें जाल्यार जाय तें बरेंपण आमच्या कुटुंबान, खासगी जिवितांत मेळटलें. गवड्यां बरेर कोट असोय नाकाय.
भाटांची केसो आनी केसो केसो. Question of understanding among your family members. Understanding na जाल्यार that the best way is to go in the court and solve your problem. आमचे बरें जातात एक मार्गदर्शन जातात हे याद. एक बरें गवडी कशें, एक बरें मार्गदर्शन घेवपी एक गुरुजी कशें हे याद. आनी दुबाबरीन आमी सदांच तुमकां आदार दिवंक तयार. मुखाचे बाबंदो गवडीक वावर यादनीक फिरगोजीन व्हरता आनी जायतो गवडीक वावरतना हांवें पळयलां ही बारकेची फिरगोजीन जायतो सहकार मेळटा. एका यादनिकाचो पाद्रीची खुशालकाय इतलीच की आपले पोरजेन पोबी सभेन मिसोड जावचें, पोबी सभा जिवाड करची, बरो सहकार दिवचो व आपली पोरजां देवाच्या मोगान वाडची, ओत्मिकतायेन वाडची. हें आमकां जाय. हीच आमची खुशालकाय. तुमी बेस बरे जाय तो सहकार हे फिरगोजीन दिता जाता ते भाशेन शाबासकी चालूच दवरचें. पोबी सभा ही बारकेची पोबी सभा जिवाड करूंक यादनिकाचेरूच धरलें ना पूण तुमचेर धरलें आसा. यादनीक येतले वेतले पूण तुमी उरतले म्हणून तुमचेर आसा. तुमी तर मिसोड जालीं. बरो सहकार यादनिकाक दिलो ही पोबी सभा, ही बारकेची पोबी सभा सदांच जिवाड उरतली. सोरशेवटी मोगाच्या बाबंद देव बाप आमचो उदार आमकां जाय तें बरेंपण फावो करता. न्हय आमचे उटीन कितें घालूंक ना तें न्हय पूण कितें उटीन घातलां तेचेर नदर मारूंक देवाक दिनवासूंक गरज. दुबाबरीन देव आमकां जाय तें बरेंपण फावो करता. आमी उदार जावया. गरजे वतान पावूंक गरज. कोण आदार मागता फाटी सरचें न्हय व काळाव करचो न्हय. कोण जाणा तो बाळो कसले परिस्थितींत आयला. आनी अशें म्हणटात म्हण न्ही ग्रेस्तांचो काडटा म्हळ्यार कडो, गरिबांचो मेलो चेडो. चड लांब आयकली तो बाळो गेलो. बरेंपण करूंक लांब आयकूं नाका पूण सरपा इतलें चतूर रावंकूय गरज. जाय जाता सर्टिफिकेट हॉस्पिटलाची बील घेवन येताय. नाड भुरग्या संवसारांत चतुरूय रावंक गरज. तर जाय ती फटोवणी चलता. गरजेक पावात पूण शिडूक रावाक सरपा इतले चतूर. आनी देव तुमचे उटींच चौपटी घालतलो. जावं जेजू बरो गवडी आमकां राखूं, सांबाळूं, पेकोवं. जावं आमी तुमचे गवडी तुमचें बरेंपण आवडटात. तुमी देवाच्या मोगान वाडूं, भावार्थान वाडूं, देव तुमकां राखूं आनी सांबाळूं. आनी यो यादनिकाचो याद दीस पाळटना गुणेच पाळटना मागुया. आमचे पासत मागात, आमी तुमचे पासत मागतात. दुबाबरी सदांच मिसान मागतात. जावं आमच्या तेर्सां जावं आमची मागणी आसात, सांजेची प्रार्थन, सकाळचें प्रार्थन, तशें तुमी आमचे पासत मागचे. जाल्यार हांगासर वावर करून गेल्यात यादनीक तांचोय उगडास करुया, तांचेय पासत मागया. जाल्यार ओल्ड एजींत आसात आमचे यादनीक, तांचेय पासत मागुया. तांकां पेकोवणी, तांकां बरी भलायकी मेल्ल्या सोरची. आनी जाय ती बरी वस्त तुमी करता. हांगासर आमी जाणा विजिटाक वेतात. ओल्ड एज म्हळ्यार क्लर्जी होमाक वेतात. एक बरी वस्त चालूच दवरची. एक उपकारी मन कशें यादनीक गांव सभे तुमी दाखयता ताचे जाणटे पिरायेर देखून मागुया. आमी तुमचे पासत मागतात, तुमी आमचे पासत मागचे. उबी रावया. आनी वेळार आमचे भावार्थाची सतां सगळीं बाराबर व्हडल्यान उचारुया. सत मानता देवा, सोर्गदा देवा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसनारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमचे आस्मिया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबाळलो, आंकवार मरी तांय जल्मलो. पोंस ताका ताणें कोस सुसले, ताका उसा जोडलो. तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गाक चडलो, सोर्गदा देवाच्या पोसला. तुमी तां जिव्यान मेल्यांतली मनसुबी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकचार, पातकांचें भक्षणें, कुडीचें जिवंतपण,
सासणाचें जिवीत आमेन. आमेन. ह्या वेळार थोडी आमचो गरजो बापा मुखार बावडटात आनी काल तिकाय घालुया. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या यादनिकी मुण्यारीपण चोरयतना जेजू बऱ्या गवळ्याची देख घेवन पोरचेक ओत्मीक मार्गदर्शन दिवंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी दुर्बळां पासत बऱ्यो सुविधा चालीक लावंक आनी पोरचे मदें निर्माण जाल्ली बूक तान निवारूंक उर्बेन वावरूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या यादनिकाच्या मार्गदर्शना खाल आमचे फिरगोजेंतली तरेकवार बूक तान निवारूंक आमी मोगान वावरूंक म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. कोविड-19 हे रोगाक बेगीनूच उपाय मेळूंक पिडेंत कोश्टतल्यांक बेगीनूच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. मोगळ बापा कालत्यान बाळतान केल्ली तुजी भुरग्यांची मागणी दळेन आयकून घे. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. पेटूनचे वेळार गीत घेवया C18 पेज 36. C18. यादनी कुडो समोर पिता आमची मोना समोर पोया. आत्मी कुडो तोयार कोता कासा आमची तोयार कोया. यादनी काकारोस पेटोयता आमी आमची चीन बेटोया. क्रिस्ता रागो तोकून दिता पिवूंक आमी आयती जावया. म्हज्या बाबण म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व देवपाक मानता थोलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेंत आमचे आनी आख्खे भोव शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावनी देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बोलये वरवीं आमी तुका सदांच भोगलोलें बलिदान जावंक नेरमी आमी मागता ज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी नी सर्वेस्पराक थाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोदवेदारान सासणाचे देवा सर्व काड्या सरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवामरिताय जोल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोंसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. तुकनाथां देवतां बराबर सोरींच्या सर दरबारां सांगाती तुज्या मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गांनी संसार भोल्ल्या तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका सोयसून
esporaci nabi Yetatakatsui Usorgi, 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 usorgi Dukatsui बापा गरज तूं पवित तूं सगळ्या पवितपणाची झोर तुज्या पवित आत्म्याक धाडून ही देणी पवित कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसून वेचे आडी उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी गायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची तेच परी जेवण जाता ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यान सासणे कोराराचें हें रगत पातकाचें बगसणें मेडच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या गुडासाक करात भावार्थाचो घोट परगटोया सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरता तुझे पुनर्जीवन आमी परगटा तुझ्या येण्याक आमी वगळटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणेन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक के पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलीप नेरी आमच्या गौडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमकांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिच्या पती भाग्यवंत जुसे भाग्यवंत धर्मदता आनी सरकारी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूतां पवित्र आत्म्याचें एकपणां सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा जेजू बरो गवडी आमकां राखता आनी सांबाळटा आनी आमकां सदांच हो जेजू राखूं सांबाळूं पेकूं म्हूण त्याच बापान शिकयल्या मागण्या वरवीं मागुया सगळीं बाराबर म्हणुया आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लें पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोबासकाय आमकां दी सोयरीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या बाबाळताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तो जियेता आनी राजवट चडयता शासनाच्या शासनाक आमेन. सुम्याची शांती सुद्दां घाल तुमचे सभे आसूं तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आयल्यान ती सगली सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कम्युनिटीच्या वेळार कितें घेवया D44 पेज 73 D44. तूं सुर्गीचे घोडसाणीचो उंडो पोतेसा तूं सुर्ग आमच्या काळजाचो येसोदा काळजा तूं गिरास आमचो तुजे बिरेत आमच्या जिवनाचो तूं सुर्गीचे घोडसाणीचो उंडो पोतेसा तूं सुर्ग आमच्या काळजाचो येसोदा काळजा तूं गिरास आमचो तुजे बिरेत आमच्या जिवनाचो. जी कोण संपर्क साधनाच्या सहकारान आयच्या सुमारंभणेंत वांटो घेतात तांकां हे ओत्मीक कुमण्याच्या आक्ताचें मागणें. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस जेजू हांव तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच हांव तुका एकवटां. तुजे सोशिल्लो कोट सरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा ह्या स्वर्गीच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवन घोटायेन भरल्याय. स्वर्गीचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें शासनाच्या सुखाक आमकां पावय. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सभे आसूं तुमचे सोबे आसूं. आनी सर्वदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ता शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोपकार. शेवटाचें गीत घेवया E8 पेज 81 E8. सोबे पासो आर्गा तुका बापा आमच्या गोड्या पासो आर्गा तुका बापा सगल्या वांगड्या पासो आर्गा तुका बापा